आणि आयज आमकां आमच्या भितर आमकां सपोर्ट दिवपाक आमकां तेंको दिवपाक गोवा शिवसेनेचे सगळे पदाधिकारी हांगासर बसलेले आसा तेंचे खूब खूब स्वागत करता हांव आनी तांकां सांगता की तेणी आमच्या लोकांक मार्गदर्शन करपाचें आनी आमचो तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दिवपाचो. नमस्कार. आज आम्ही शिवसेना शिंदे गटातर्फे आज जे कारापूरचे लोक बसलेले आहात की अभिनंदन लोडान जो प्रोजेक्ट केल्लो त्याच्या विरोधान तो जावचो न्हू म्हणून आनी ताका लागून आमी सपोर्ट करपाक लागून हांगा आयिल्ले आहा. फाटल्या शुक्रारा जेन्ना आमची बिचोले मिटींग जाली त्या टायमार थंयसर उद्योग मंत्री महाराष्ट्राचो उदय सामंत येयल्लो, मागीर गजानन कीर्तीकर येयल्लो आनी तेंच्यांनी खास करून आमकां सांगलेलें की तुमी वचून थंयसर सामको त्या प्रोटेस्टाक सपोर्ट करा म्हणून. आयज आमी आमच्या गोंयचे वेगवेगळ्या गांवांसून तुमकां सपोर्ट करपाक लागून येयल्ले आहा आनी हांव तुमकां सांगता की हो प्रोजेक्ट बंद जायसर आमी तुमच्या वांगडा आसतले. सगळ्या कारापुरकारां वांगडा शिवसेना सगळी अशी गोंयची आसतली आनी आतांच आमी सालेलकारा कडसून डिटेल घेतलेले आहा आनी हो जो अभिनंदन लोड आहा तेजो बापूय मंगलदास लोड आहा, हो थंय मंत्री आहा, पालक मंत्री आहा. आमी एकनाथ शिंदे आनी तेजो चेडो जो MP आहा श्रीकांत शिंदे ह्या 2 दिसान वचून सगळे डिटेल घेतात हांव तुमचे कडसून आनी तांकां मेळोन त्या मंगलदास लोडाक आनी अभिनंदन लोडाक सांगपाक लायता की तुमचो जो प्रोजेक्ट आहा हो हांगा बंद जावपाक जाय आनी आमी शिवसेना तुमच्या फाटल्यान आसतली. अशें ना